हाय गाइस, वेलकम बॅक टू आवर चॅनल. कशा आहे तुम्ही? म्हादेवा ड्रॉप करपा आयलें आनी आयज सोमार बी सो सकाळ चिंतलें की सकाळ सकाळ फुडें देवळां बी वचून येया म्हण. आयज खूब न्हीद येता. मम्मीगेर वचून न्हिदून मग घरा कॉलेजी वचपाक जाता, पूण कॉलेजीक काम आसा तेज खातीर डायरेक्टली कॉलेजी वयता. सो कॉलेजी वयता आनी तितून नंतर तुमकां मेळटा. पिंजर पळय सगळ्या स्प्रेड जाली. सामान येयलें आतांच फुगे येयले आनी मुखार बी दाखयता तुमकां कितें येयलें तें. ग्राउंडार ना सगळें ते झुला बी लागताय सगळें पळय स्टार्ट जालें तेंच्यांनी घालपाक. आनी आमी आतांच आपापल्या जॉबांतल्यान येयलाय. इतल्यान येयला टायम 2:30 जाली. नंतर सो आमी जेवपाची घरा कडेन. आत्तां जेवन भायर सरला आयदन बी धुवन. म्हाका सजेशन दिलें की आर डी केबल सोडात आनी जी वेव घेयात. एज पर माय नॉलेज आय थिंक जी वेव आहा न्हू फकत काणकोणाक दिता आनी आमी काणकोणा रावना. सो आनी आमची हिंग सगळ्या कडेन आर डी केबल आहा, तेज खातीर आमकां आर डी केबलच घेवपा पडटा. सपोज हांव रॉंग आसा आनी जी वेव सपोज काणकोणा भायर बी दिता न्हू कनेक्शन तेंगेलें जाल्यार आमी घेवपा शकता. आयज ना हांवें तांकां कॉल केलो, प्लस तेंगे वॉट्सॅपाचेर मेसेज बी घातली आनी तांकां धाडले बी फोटो. हे हो पळय अशें करून फोटो बी धाडले तांकां हांवें की आमची लायन चलना म्हूण. थंयसान नो रिप्लाय. येन्ना एक्चुली हांव व्हिडिओचेर सांगपा नासलें कित्याक खूब टायम जालो की तेंगे अशेंच चालू आसा. एक पाटी सांगलें न्हू तुमी एटलिस्ट रिप्लाय तरी करा बाबा आमगे कनेक्शन चलना या इतली दिसांनी जातलें तें तरी सांगपा जाता न्हू तेंच्यांनी. ना ते बी सांगता ती ना आमी रिचार्ज करून कितें फायदो. तें इंटरनेट यूज करपाक मेळना जाल्यार एनीवेज आतां म्हाका सामकी न्हीद येता. सकाळ सान दोळ मातसो धांपला. चल मातशें आनी 10 मिनटां हांव ना न्हिदतलें आनी मागीर बाकी काम करतलें. अजून नेट येयलें ना कळ्ळें. घरान सामान हाडपा आसलें थोडेंशें. सो म्हादेव सांजेलो गेल्लो तेन्ना वाटेर तांकां तेंगे ते आर डी केबलाचें काम करतात पळय ते दिसलेले. सो तेणी कितें केलें तांकां सांगलें की आमगे घरा कडेन मातशें येवन वच म्हूण. सो तर ते सांजेवेले येवन गेले आनी मागीर जो आमगे थिंगांतलो एक काम करता भितर ताका विचारलें की केन्ना येता म्हूण. तेणी सांगलें आनी 2 दीस लागतले सारकें करपाक. तें तेंगे जी मेन लायन आसा न्हू ती त्या मेन लायनीक डिफॉल्ट आहा तेजे खातीर आतां ना. सो तेन्ना म्हादेवान कितें तरी हाडलेलें आनी तें म्हाका खबर नासलें कितें हाडलें तें. आतां म्हाका तेणी दिलां काडून दाखोवपा जाय कितें तें. मैसूर काप. सो एक्चुली डिनरा टायम पण पयलीं मैसूर काप खावपाचें मागीर डिनर. आयज कॉलेजी साकून येयलें तेन्ना लिटरली कांयच केलां. न्हिदलें उठलें डिनर केलें परत आतां न्हिदपा वयता. तें आयज खूब जाम जाल्लें. फाल्यां परत उठून कॉलेजी वचपा जाय. तर हे आसलो आयचो वीडियो. हिंगाच आयचो वीडियो एंड करिया. तो मिलते हैं आपको कल एक नए ब्लॉग के साथ. तब तक के लिए बाय. अपना ख्याल रखना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना.